ओके स्टार्ट. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. आयज पयलू म्हटल्यार शिवजयंतीची सगळ्या गोंयकारांक परबी. आनी आयचो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो पयलो जो प्रश्न आसा आनी पयलो पॉयंट आसा तो म्हटल्यार जो UK ट्रीप जी म्हाजी जाली. आनी तुमकां UK वयच्या पयलू एक ब्रिफींग दिल्ली की UK कित्याक लागून वयता, कितें कारण आसा तें, आनी तेंच आयज तुमकां सांगपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. तशेंच आनी एक पॉयंट आसा तोय हेच्या फाटल्यान हांव डिस्कस करतलो. पयलू म्हटल्यार खरेंच एक उमेद भोगली जेन्ना UK पावलो आनी एअरपोर्टाचेर हिथ्रो एअरपोर्टाचेर देंवलो. आमचे गोंयकार सगळे एक उमेदीन आनी एक मोगान जेन्ना आमी सांगलें की हांव UK येता म्हणून सगळे एअरपोर्टाचेर प्रचंड प्रमाणान आमच्या गोंयकारांची गर्दी पडली. आनी वेलकम करपाक एक वॉर्म वेलकम सगळ्या गोंयकारांनी म्हाका दिलो. आनी एक तांकां उमेद आसली की हांव जेन्ना UKन येता तेन्ना आमच्या गोंयचे लोकांक मेळटलो, लोकां कडेन डिस्कस करतलो आनी लोकांचे जे प्रश्न आसा ते जाणून घेतलो. आनी तो हेतू घेवन जेन्ना UKन गेलो 19 दिसांची म्हाजी जी UK ट्रीप जालो तितून हांव सुरवातीक स्विंडन ह्या जो टावन आसा, स्विंडन सिटी आसा थंय पावलो. स्विंडन कावन्सल जे आसा त्या कावन्सलाक विजीट केलें आनी कावन्सल तेंचें ऑपरेशन कशें आसा तें जाणून घेतलें. तितून आमचे गोंयकार म्हणल्यार गोवन ओरिजीन 5 जाण सुमार कावन्सलर आसा. आनी तशेंच जो थंयचो लिडर ऑफ हावस आसा जिम म्हणून तेका मेवलो. तसो एक्स मेयर जो गोवन ओरिजीन इम्तियाज शेख हेकाय मेवलो. आमी वचोन जो पुलीस सेल आसा आनी कंट्रोल रूम आसा तो कंट्रोल रूम अंडरस्टँड जालो की कशें मॉनिटरींग सिस्टम जाता, क्रिमिनल एक्टिविटीज कश्यो मॉनिटर जाता आनी तांकां कसो ट्रॅक करता. थंय कश्यो CCTV आनी सर्विलन्स कॅमेराज लायिल्ले आसा जितून कोणीय समज क्रिमिनल एक्टिविटी चोरयो जावं रेप जावं मर्डर कितेंय करता जाल्यार तो थंयच्या थंय धरून मेळटा. सो कितले स्ट्रिक्टनेस आसा तें जाणून घेतलें. तशेंच जे कावन्सिलर जे आसा थोडे गोंयकार तेंकांय आमची भेट जाली. जावं आमचो डोमिंगेस आसूं जावं जो हेजी इम्तियाज शेखाची बायल आसा तिवूय कावन्सिलर आसा तिकाय मेवलो. तशें आमी जे स्कूल आसा जे तेंचे प्रायमरी स्कूल कशें शिकयता तितून कितलेशे जाण आमचे गोंयकार भुरगेय शिकता तें अंडरस्टँड जालें. जावं आमी जे हेल्थ सॅक्टर जितून आमचे गोंयकार कितलेशे जाण काम करता, हॉस्पिटल्स आसा तितून काम करता तेंकां अंडरस्टँड जालें. थंय आमचे गोंयकार पेशंट आसा तेंकांय मेळोन येयलो. तेंकांय अंडरस्टँड जालें की कशें तांकां ट्रिटमेंट मेळटा आनी कशें तांकां फेसिलिटीज आसा, कशी फेसिलिटी प्रोवायड करता ती. आमी पळयलें की जे लायब्ररी जी सेंट्रल लायब्ररी आसा एक उत्कृश्ट प्रमाणाची एक लायब्ररी आसा ते लायब्ररीन गेले आनी थंय गोंयचे जे डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा जावं गोंयचो सेक्शन पासून थंय दवरिल्लो आसा तोय आमी पळयलो. आमी एक बरे प्रमाणात जे वेस्ट ट्रिटमेंट मॅनेजमेंट आसा तेजे दौरो केलो. थंय गार्बेज कशी फेसिलिटेट जाता, कशें हाडटा आनी कशें तेंचो ट्रिटमेंट जाता, कशें सेग्रिगेशन जाता हें सगळें अंडरस्टँड जालें. आनी बरे पैकी आमकां तें दाखोवन दिलें की बाबा अशे तरेन आमी हें करपाक शकता आनी हें गोंयान कित्याक जायना हो म्हाका प्रश्न पडलो. कित्याक आयज ते खुबश्या एडवान्स रितीन तेंच्यांनी काम केल्लें आसा आनी तेंच काम आमी गोंयान तरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी ते गार्बेजाचे हांवें पळोवन येयलो. तशेंच खुबश्यो कंपनीज जावं वेअर हावजीस जे आसा जितून आमचे गोंयकार काम करता आनी एक मोठ्या प्रमाणान ज्यो कंपनीज रन जाता तेंचो सिस्टम कसो आसा, एम्प्लॉयमेंट कशी जनरेट करता, ते कोण काम करता तेंकां कसो ट्रिटमेंट दिता, जावं तेंकां कशी पे स्केल्स आसा, कशी तेंकां सॅलरी स्ट्रक्चर आसा, तेंकां आज वर्किंग ऑफ आवर्स कशें आसा हें सगळें अंडरस्टँड जालो. तितून मेजर विजीट ज्यो आसल्यो त्यो म्हटल्यार आयसलँड म्हणून ती कंपनी आसा तितून एमेझॉन, रॉयल मेल, मागीर बस डेपोज जो आसूं तो मेट्रो लायन आसा, फर्स्ट बसीस म्हणून आसा हितून सगळे कडेन वचोन जाता तितले प्रमाणान अंडरस्टँड जालें की गोंयकार कशे रितीन काम करता आनी कितें एडवांटेज आसा, कशे तरेन ते इम्प्लिमेंट गोंयानूय करपाक शकता हेजेरूय जाणून घेतलें आनी तेंचे कडेन आमचें डिस्कशन जालें. आमी एक आमचो गोंयकार आसा तो गोंयकार ड्रायव्हिंग स्कूल चलयता आनी ड्रायव्हिंग स्कूल चलयता कित्याक UKन आमी पळयलें की सिस्टम ड्रायव्हिंग स्कील जावं ड्रायव्हिंगाचो सिस्टम आसा तो खूब बरो प्रमाणान आसा. आनी तुमी पळयता आसतलो गोंयान कितलेशे एक्सिडेंट जाता, आमचे निग्लेक्ट खूब जाता. सो ताका लागून त्या ड्रायव्हिंग स्कुलाचो जो ट्रेनर आसा तेजे कडेन अंडरस्टँड जालो की तेंचे कशें ट्रेनिंग दिता आनी कशें ते ट्रेनिंग फेसिलिटी करता
ह्या बाबतीनूय हांवें अंडरस्टँड जालें आनी तेंचो जो हे सिग्नल्स आसा तेंचे मार्किंग्स आसा हे डिफरंट लेवलाचेर आसा. कित्याक आमच्या गोंयांत आयज सारक्यो मार्किंग ना त्या कारणाक एक्सिडेंट जाता, सारके सिग्नल्स ना त्या कारणाक लागून कितलेच एक्सिडेंट जाता आनी आमी एसेंब्लीन एवरी टायम सांगता. सो हे पासून आमी अंडरस्टँड जाले. आमचो गोंयकार भुरगो आयज थंय वचून ट्रेनिंग दिता भुरग्यांक. सो तो म्हणटा की गोंयांत बसून आमची कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी करूं शकता. सो इतले एडवान्स रितीन आमचे भुरगे आसा. तशेंच आमचे मेजर 3 म्युजिकल शो जाले आनी ह्या म्युजिकल शोआन म्हटल्यार पयलो आमचो जालो स्विंडन हांगा, दुसरो जालो वेम्बली हांगा, तिसरो जालो आमचो सावथ हॉल हांगा. आनी तिनूय म्युजिकल शो हावसफूल आसले आनी गोंयकारांचो एक प्रचंड प्रमाणान आमकां सपोर्ट गावलो. खुबशे गोंयकार उमेदीन येयले आनी तशेंच जे म्युजिकल शोआन जे कोंकणी मोगी आसा आनी आमचे कोंकणी जे म्युजिकल आर्टिस्ट आसा हेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट त्या म्युजिकल शोआक आपणाचे बँड जावं कातरां जावं कितें आसा ते परफॉर्म केले. हेका लागून खरेंच हांव तेंचे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक तेंचो जो व्हॅल्युएबल टायम आसा, कित्याक थंय टायम इज मनी आनी तो टायम तेंच्यांनी काडून ह्या म्युजिकल शोआक आपले जाता तितले कश्ट तेंच्यांनी दिलो. तशेंच आमच्यो ज्यो टिमी आसा, ज्यो आमचे कमिटीज आसा जावं टिमी आसा, ज्यो स्विंडन आसूं, वेम्बली आसूं, सावथ हॉल आसूं, हॉन्सलो आसूं, ह्या प्रत्येक सेक्टरान आमच्यो ज्यो टिमी आसा तेंच्यांनी आपल्या रितीन हें काम फुडें व्हेलें आनी एक बरे प्रमाणान हें ऑर्गनायजेशन केलें. आमी विजीट केले जो आदलो MP जो कित वाज म्हणून आसा, तो गोवन ओरिजीन, तेजे कडेन विजीट केले आनी तेजे कडेन बऱ्या प्रमाणान डिस्कशन केलें. तेजे कडेन एक म्हाजो इंटरव्यू जालो लायका रेडिओ हितून आनी बरे पैकी तो इंटरव्यू अक्रॉस द ग्लोब तो स्प्रेड जालो. तशेंच आमी एक बरी विजीट जाली ती म्हटल्यार ब्रिटीश पार्लिमेंट, जो पार्लिमेंट हावस आसा थंय पार्लिमेंट हावसान विजीट जाली. थंय आमी जो MP आसा बॉब ब्लॅकमॅन आनी प्रीती पटेल म्हणून जी MP आसा, ह्या दोनूय MPंक आमी मेवले. तेंचे कडेन खुबशे डिस्कशन जाले. तशेंच आमी सेशन चलता, म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवली की सेशन पळोवपाक लागून जे पार्लिमेंट सेशन तेंचे त्या टायमार चालू आसलें आनी ते सेशन म्हाका पळोवपाक मेवलें आनी फूल पार्लिमेंटाचो विजीट करून म्हटल्यार तेंचे कशे रितीन चलता. कित्याक ते दोनूय जे MP आसले ते ऑपोजिशन आसले. आमी तेका हांवें मुद्दम विचारलें की तुमकां हे इश्यूज रेज करपाक दिता ऑपोजिशनान. ते म्हणपाक लागले आमकां दिता, आमकां कितें आसा प्रायवेट मेंबर बिल्स आसूं जावं रेजोल्युशन्स आसूं ही सारकी मांडपाक दिता आनी आमची बिलां पासून आसा नाल्यार पास करता. जो बॉब ब्लॅकमॅन आसा हेजी ऑलमोस्ट 3 बिलां तेंच्यांनी ऑपोजिशन मेंबर आसून बसून तेजी पास केल्ली आसा. सो इट इज डिफरंट लेवल ऑफ डेमोक्रेसी. आयज गोंयांत आमी पळयता की आमची बिलां पासून घातली नाल्यार ती बिलां आमची घेयना. सो ह्या रितीन हांवें तेंचे कडेन डिस्कशन केलें आनी डिफरंट लेवलाचेर कशें तेंचें ऑपरेशन जाता, कशें तेंचें डिस्कशन जाता, तेंचे क्वेश्चन्स जाता, हे सगळे आनी ओवरऑल अक्रॉस द ग्लोब कितें इश्यूज आसा तेवूय अंडरस्टँड जावपाचो प्रयत्न केलो. तसोच हॉन्सलो हांगा जो हॉन्सलोचो कावन्सील आसा थंय वचून मेवलो. तेंकां तेंचो शांतनू म्हूण आसा एक इंडियन ओरिजीन, तेका मेवलो. तो लिडर ऑफ हावस आसा, तेजे कडेन डिस्कशन जालें. तेंचे थोडे कावन्सिलर आसले तेंचे कडेन डिस्कशन जालें आनी तेंचो हावस कसो ऑपरेट जाता हेंय हांवें डिस्कशन केलें. आमी थोडे कडेन आमचे सेशन्स जाले, इंटरेक्टीव सेशन्स विथ गोवन डायस्पोरा आनी थंय ओपन प्लॅटफॉर्म आसले तेंकां लोकांक मेळोन तेंचो कितें गोंयकारांचो कितेंय प्रश्न आसा नाल्यार ते प्रश्न हांवें मांडून घेतले. तितून पयलो जो डिस्कशन जालो तो म्हणजे स्विंडन हांगा, दुसरो डिस्कशन जालो तो म्हणजे वेम्बली, तिसरो डिस्कशन आमचो ब्रिज वॉटर म्हणटा थंय जालो. मागीर ब्रॅकली म्हणटा त्या एरियेन आमचो डिस्कशन जालो. तशेंच सावथ हॉल ह्या लोकेशनाचेरूय डिस्कशन जालो. आमचे हॉन्सलो हांगाय डिस्कशन जालो. आनी मागीर आमी स्कॉटलँड हांगा एबिडन म्हणटा ते सिटीन स्कॉटलँड हांगा गेले आनी स्कॉटलँडूय गोंयकारां कडेन आमी डिस्कशन केलें. आतां हितून आमी पळयलें की ओवरऑल जे डिस्कशनान गोंयकारांचे कितले प्रश्न आसा जाता तितले प्रमाणान जे गोंयकार म्हाका मेवपाक येयल्ले त्या गोंयकारांचे प्रश्न जाणून घेतले आनी ते कशे सुटावे करूं शकता आनी तेंचे खुबशे विजन आसा गोंया खातीर. जावं तेंचे प्रश्न आसा OCI होल्डर्स आसूं जावं ड्युअल सिटीजनशिपाचो इशू थंय उबारलो. तेंच्यांनी सांगलें की ते आसपाक जाय म्हणून. सो अशे खुबशे इश्यूज आसा ते तेंच्यांनी म्हाका सांगले आनी गोंयच्या बद्दल म्हणल्यार तेंकां इतलो गोंयचो मोग आसा की गोंयांत जे तरेन घडलां आनी कशें आमचें एनवायरमेंट डॅमेज जाता तेज्या बाबतींत तेंच्यांनी खूब जाणांनी म्हाका उलोवन सांगलें की हे गोंयचें जें एनवायरमेंटल डॅमेज आसा हें काबार करपाक जाय, हें जावपाक जायना म्हणून आनी हेका लागून तुमचो आदार हो लागतलो म्हणून हेंय सांगलें. तशेंच सेंट्रल लंडन हांगाय आमी गेले आनी सेंट्रल लंडनाक खुबशे
टुरिझम स्पॉट्स आमी पळयले आनी तितून टुरिझम स्पॉट्सान कशें ते आपणाचो रेव्हेन्यू जनरेट करता आनी कसो रेव्हेन्यू फुडें व्हरता होय आमी अंडरस्टँड जालो. तशेंच तेंचो ट्रान्सपोर्ट, रेल ट्रान्सपोर्ट आसूं जावं तेंचो बस ट्रान्सपोर्टेशन आसूं, तेंचो ट्रान्सपोर्टेशन कसो चलता. फ्री म्हटल्यार कॅशलेस ट्रान्सपोर्टेशन, तेंचो जो कार्ड सिस्टम आसा तेजेर ट्रान्सपोर्टेशन चलता. आनी ह्या ट्रान्सपोर्टेशन म्हटल्यार तेंचो रेल्वे मेट्रो नेटवर्क जो आसा तो खुबशे वर्सां 100 वर्सांचो ओल्ड नेटवर्क आसा आनी तो नेटवर्क अंडरग्रावंड नेटवर्क चलता. सो एक डिफरंट लेवलाचेर तो नेटवर्क चलता आनी थंय फॅसिलिटीज खूब फास्ट आसा. सो ही फॅसिलिटी गोंयांत कित्याक ना हेंय आमी चिंतपाक जाय आनी फुडें कशें व्हरपाक शकता तेजेर आमी काम करपाक जाय. तशेंच जे आमचे एक आनीक विजीट जालो तो म्हटल्यार F1 रेसींग ट्रॅक. आतां गोंयांत तुमी पळयलो आसतलो एक F4चो इव्हेंट जालो आनी F4च्या इव्हेंटाक खुबसो इश्यू जालो आनी म्हाका प्रेस भावांक बसून फाटल्यान दवरिल्ले, भायर दवरिल्ले आनी एक सेक्शन बसून तांकां त्या टायमार दिवंक ना. बट हांवें वचोन जेन्ना F1 रेसींग सिल्वरस्टोन म्हणटा ते F1 रेसींग ट्रॅक आसा तो रेसींग ट्रॅक पळयलो. तेंचो म्युजियम आसा आनी तो म्युजियम इतलो उत्कृश्ट प्रमाणान तेंच्यांनी घडयल्लो आसा आनी तो कसो मेंटेन केल्लो आसा, कश्यो तेंच्यांनी ओल्ड म्हटल्यार ओल्ड आनी आतांचे पासून कितें तेंचें चल्लां तें तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा. कितल्यो गाडयो आसा, कसो फंक्शनल जाता, कितें आसा A to Z सांगलेलें आसा. आनी आयज गोंयांत हांगा F1च्या नांवान जावं F4च्या नांवान खुबशे हें करता, खुबशे कितें कितें सांगता आनी तो तेंच्या लोकेशन मोपा एअरपोर्टाचेर दिला. सो हितून अशें दिसून येता की हांवें जेन्ना तो ट्रॅक पळयलो तेंचो एक वन ऑफ द कायंड इन द वर्ल्ड असो ट्रॅक आसा सिल्वरस्टोन म्हणटा थंय. आनी समज ते करतले जाल्यार ते एक स्पेशल युनीट जाय आनी स्पेशल जागो जाय अशें न्हू. मागीर ते कितें करता आतां टेम्पररी बेजाचेर करोडांनी पयसो मोडटा आनी तो टेम्पररी कसो दवरिता. टेम्पररी आयज तुमकां कशें दवरिल्लें कित्याक तांकां थंय मिडियाक दवरपाक लागून सारको जागो नासलो, प्लॅटफॉर्म सारको नासलो. ते नॅशनल मिडियाकूच पळयता लोकल जो मिडिया आसा तो तांकां दवरपाक वचून सारको जागो नासलो. हितून इतलेंच कळटा की हें मिसमॅनेजमेंट सरकाराच्या बाबतींत जाता आनी हें करतले जाल्यार तांकां स्पेशल एक जागो जाय आनी ते स्पेशल जाग्याचेर तो ट्रॅक आसपाक जाय. अशें न्हू तो भायर आसतलो आनी खंय हाडटलो, 4 दिसांक चलयतलो, 5व्या दिसाक बंद जातलो, अशें जावपाक शकना. तो स्पेसिफिकली त्या पर्टिक्युलर एरियेन आसपाक जाय. तशेंच आमी एक ब्रिटीश म्युजियम म्हूण आसा थंय विजीट केलें आनी ब्रिटीश म्युजियमान आमी पळयलें की कितलेशे म्हटल्यार अक्रॉस द ग्लोब आख्खे वर्ल्डांतले कितलेशे मॉन्युमेंट्स, डिफरंट जे स्पिसीज आसूं, डिफरंट तरेतले तेंचे हेरिटेज आयटम्स आसूं, हे सगळे थंय दवरिल्ले आसा, तेंचे डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा आनी एक मेंटेनन्स कशें केल्लें आसा तें आमी जाणून घेतलें आनी तितून खूब आमकांय शिकपाक मेवलें. आनी ही UK विजीट जी आसा एक सक्सेसफूल अशी विजीट आमकां दिसून येयली. तशेंच स्कॉटलँडाक जेन्ना स्कॉटलँड हांव पावलो, स्कॉटलँडाकूय एक बरो वेलकम म्हाका गावलो आनी थंय खरें म्हटल्यार आमचो तो प्लॅन नासलो. पण लोकांनी जेन्ना सांगलें की स्कॉटलँडाक येवचो म्हणून तेन्ना स्कॉटलँडाक जेन्ना हांव पावोन लोकांनी जो मोग म्हाका दाखयलो तो खूब बरें दिसलें. कित्याक 2 दिसांचो म्हाजो स्कॉटलँडचो दौरो आसलो. एक दिसान जाता तितल्या प्रमाणान हांव विजीट करपाचो प्रयास केलो. पण तितून हांवें एक पळयलें की तेंचो एक हेरिटेज म्हटल्यार कासल्स म्हणटा ते फामाद आसा थंय आनी ते कासल्सा एकूच कसल हांव विजीट केलो आनी ते कसल म्हटल्यार कितें ऑलमोस्ट लायक अ फोर्ट. तो फोर्टाच्या भशेन आसता आनी तो फोर्ट समज आमी पळयलो आमच्या फोर्टाच्या सायडीच्यान तुमी पळयता आयज कन्स्ट्रक्शनां येयत आसता आनी कन्स्ट्रक्शनां हॉटेलां हें तें येता. मात तेंचे जो कसल आसा तेंच्या सायडीक कांयच आसना. म्हटल्यार तेंच्यांनी आयज आपले जे कसल्स आसा ते मेंटेन केल्ले आसा, तेंची हेरिटेज जी आसा ते मेंटेन केल्ले आसा. तेंची सिटी जी आसा ती तशीच एक्चुअल पयलींची कशी सिटी आसता त्या भशेन तेंची सिटी आसा. न्यू बिल्डिंगो जावं आनी कितें हें ना. आयज गोंयांत पळयता इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट म्हणटा आनी एनवायरमेंट डॅमेज करून ते व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स हाडटा. मात तेंचो हेरिटेज झोन जो आसा तो तसोच प्रिजर्व करून दवरिल्लो आसा आनी तांकां खंयच तेंच्यांनी ताका हात लावंक दिना. 100 वर्सांची ओल्ड घरां तेंची तशीच आसा. आनी हांव त्या सिटीन जेन्ना रावलो ती मार्बल सिटी अशी म्हणटा, सॉरी ग्रॅनायट सिटी अशी म्हणटा. सो फूल घरात तेंची ग्रॅनायटाची आसा. सो हें खरें म्हटल्यार आमी चिंतपाक जाय कित्याक आमी एक टुरिझम स्टेट, गोवा इज अ टुरिझम स्टेट. सो गोंय जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक टुरिझम रितीन आमी पळोवपाक जाय. तेंच्यांनी जशी प्रमोट केल्या त्या पद्दतीन आमी प्रमोट करपाक शकता. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां स्कॉटलँड हांवें जेन्ना गुगल केलें तेन्ना म्हाका कळोन येलें की स्कॉटलँड इज वर्ल्ड्स ब्युटिफूल कंट्री. म्हटल्यार टॉप म्हटल्यार वोटेड सद्याच्या हितून सगळ्यांत टॉप फर्स्ट नंबराचेर स्कॉटलँड आसा. आनी तितून हें कळटा की तेंच्यांनी आपणाचो हेरिटेज मेंटेन केला, ताका लागून कितलेशे प्रमाणान थंय ट्युरिस्ट येता. ते ट्युरिस्ट पळयता, तेंकांय थंय तट लागता, तेंकांय बिचीस लागता. पण तेंच्यांनी ज्या तरेन मेंटेन केल्लें आसा ताका लागून थंय येता. ओन्ली थिंग तेंचो इश्यू जाता तो म्हटल्यार क्लायमेट.
आनी आमचो तरी क्लायमेट खूब बरो आसा आनी तेकाच लागून गोंय आमी पॅराडायज म्हणटा आनी आमचे हेरिटेज आसा हें आमी आयज हाती भायर उडोवपाक जायना. सो हें सगळें सांगपाचो कारण कितें आसा कित्याक जे आमी सगळे अंडरस्टँड जाले आनी युकेन एंटायर जो इंग्लंड जावं स्कॉटलँड ह्या विजीट जो आसा तो विजीट एक सक्सेसफूल विजीट जालो. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन ज्या गोंयकारांनी म्हाका मोग दाखयलो आपल्या घरांनी येलो जेवणाक गेलो जावं आनीक चायेक गेलो आपयलो विजीट्स दिली आमी खंय खंय हॉलान दिली थोड्यांनी हॉलां फ्री ऑफ कॉस्ट दिली. तेंच्यांनी आमकां लागून खुबशे म्हणल्यार जो फूड मॅनेजमेंट जो आनी कितें मॅनेजमेंट ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंट हे सगळे आमच्या कितलेशे मेंबरांनी घेतले. हांव कोणाची नांव घेवंक सोदना पूण हांव सगळ्यां कडेन देव बरें करूं म्हणून मागता कित्याक तुमी सगळ्यांनी हातभार लायलो म्हणून ही ट्रीप जी आसा ही सक्सेसफूल जाली आनी अशीच आमी गोंयकारांचो जो एकवट आसा तो एकवट दवरुया फुडें व्हरया आनी गोंयाक लागून एक बरें दिशा दाखोवया. जे तुमी म्हाका सांगलेलें आसा त्या म्हाका याद आसा आनी त्याच प्रमाणें आमी हें काम करतले. जो दुसरो आमचो